नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. 1972 वर्सा पयलीं बांदिल्ल्या 1 लाखा वयर घरांची राखण करपाच्या हेतान गोंय सरकारान 3 परिपत्रकां जारी केल्यात. घटस्फोट आनी घरगुती अत्याचार प्रकरणाचे वाडटे प्रस्न सुटावे करपा खातीर आनीक 74 न्यायाधीशांची वेगवेगळ्या न्यायालयांत प्रलंबीत आशिल्ली नेमणूक बेगोबेग चालीक लायतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान दिल्या. गोंयान घटस्फोट आनी वैवाहीक वाद उणे करपा खातीर लग्ना पयलींच्या समुपदेशनाची पद्दत सुरू करपाचो सरकार विचार करता अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. आनी शापोरा न्हंयतलो गाळ काडपाचें काम ऑक्टोबर मेरेन पुराय जातलें अशें उतर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिलां. पुराय खबरो. 1972 वर्सा पयलीं बांदिल्ल्या 1 लाखा वयर बेकायदेशीर घरांची राखण करपा खातीर गोंय सरकारान परिपत्रक जारी केलां. 1972 पयलीं बांदिल्ल्या 1 लाखा वयर घरांची राखण करपाच्या हेतान गोंय सरकारान 3 परिपत्रकां जारी केल्यात. अर्जदारान वीज वा उदकाची बिलां सारकिले मुळावे कागदपत्र सादर केल्या उपरांत उपजिल्लोधिकारी आनी पंचायत तशेंच नगरपालिकां कडल्यान उपजिल्लोधिकारी आनी पंचायत वा नगरपालिकां कडल्यान प्रमाणपत्र मेळोवप पात्र थारतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिली. अर्ज करपाची प्रक्रिया 1 ऑगस्ट 2025 सावन सुरू जातली आनी प्रमाणपत्रां सादर केल्या उपरांत 7 दिसां भितर अर्जाचेर प्रक्रिया जातली अशें तांणी सांगलां. प्रेस कॉन्फरन्सात मेन विषय आम्ही काही सर्क्युलर्स जे आसा पळय न्ही गव्हर्मेंटाच्या वतीन रिलीज करता आनी त्या सर्क्युलरांच्या वतीन अशें पळोवंक वचत जाल्यार गोंयांतल्या सगळ्या घरांच्या विशयीचो एक कन्फ्युजन क्रिएट जाता ती लिगल काय इलिगल जे गांवांत आसलेली घरां हे कन्फ्युजन आसा. त्या खातीर सरकाराच्या वतीन आमी एक 3 सर्क्युलर इश्यू करता. लोकसंख्येच्या निकशाचो उल्लेख करून राज्यात अतिरिक्त कुटुंब न्यायालयां स्थापन करपाची गरज गोंय सरकारान न्हयकारल्या. पूण घटस्फोट आनी घरगुती अत्याचार प्रकरणाचे वाडत आशिल्ले प्रमाण सुटावे करपा खातीर आनीक 74 न्यायाधीशांची वेगवेगळ्या न्यायालयांत प्रलंबीत आशिल्ली नेमणूक बेगोबेग चालीक लायतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज सभाघराक दिली. आमदार उल्हास तुयेकार हांणी मांडिल्ल्या प्रस्नांक जाप दितना मुखेलमंत्र्यान सांगलें की गोंयांत सध्या 33 न्यायालयां आसात आनी वैवाहीक वादाचेर जिल्लो न्यायालयान वरिश्ठ विभाग नागरी न्यायाधीश निवाडो दितात जाल्यार घरगुती हिंसाचार आनी भुरग्यांच्या ताब्यात घेवपाचे प्रस्न तालुक्याच्या पावड्यार नागरी न्यायाधीश आनी न्यायालयीन दंडाधिकारी हाताळटा. फाटल्या 3.5 वर्सांत म्हळ्यार जानेवारी 2022 ते जून 2025 मेरेन 2954 लग्न आनी घटस्फोटा संबंधीत याचिका दिवाणी न्यायालयात दाखल जाल्यात. तशेंच राज्यभर घरगुती हिंसाचार देखरेखी संबंधीत 2237 प्रकरणां प्रलंबीत आसा अशें आमदार उल्हास तुयेकार हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिल्ले. ह्या वेळार कायदो मंत्री आलेक्सियो सिक्वेरा हांणी मार्गदर्शन तत्वा प्रमाण 10 लाखा परस चड लोकसंख्या आशिल्ल्या खंयच्याय वाठारांत कुटुंब न्यायालय स्थापन करूं येता अशें स्पश्ट केलें. सुमार 15 लाख लोकसंख्या आशिल्ल्या गोंयांत पयलींच एक कुटुंब न्यायालय आसा अशें मंत्र्यान ह्या वेळार म्हटलां. गोंयांत घटस्फोट आनी वैवाहीक वाद उणे करपा खातीर लग्ना पयलींच्या समुपदेशनाची पद्दत सुरू करपाचो सरकार विचार करता अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. राज्यांत घटस्फोटाचें प्रमाण वाडटा. विदेशांत लग्ना पयलीं समुपदेशन करपाची पद्दत आसा. गोंयांतूय अशी पद्दत चालीक लावपाचो सरकारचो विचार आसा अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. गोवा राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण परिशदेन फातोर्डेच्या डॉन बॉस्को अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या जोडपालवान उच्च माध्यमीक शाळेंतल्या प्राचार्यांक आनी विज्ञान शाखेंतल्या वरिश्ठ शिक्षकां खातीर फाल्यां एक कार्यशाळा आयोजीत केल्या. शाळा मुखेल्यांची फुडारपण तांक पळोवपाक कृत्रीम बुद्धिमत्तेचो वापर ह्या विशयाचेर फातोर्डा हांगा जावपी ह्या कार्यशाळेक राज्यांतल्या सरकारी तशेंच अनुदानीत उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या प्राचार्यांनी उपस्थित रावचे अशें गोवा SCERTन मागलां. कृत्रीम बुद्धिमत्तेच्या तांकी सयत एकत्रीत परिवर्तनशील फुडारपणाची तत्वां प्रशासकीय तांक वाडोवपा खातीर प्रभावीपणान कशी वापरूं येता हें दाखोवपाचो ह्या कार्यशाळेचो यत्न आसतलो अशें आयोजकांनी सांगलां. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान पावसाळ्याच्या दिसांनी उत्तर गोंयच्या वाठारांतल्यो न्हंयो, तळी, घसघशे, मीन आनी चिऱ्या खणी आनी हेर उदका स्त्रोतांनी पेंवपाक, न्हावपाक वा देंवपाक बंदी लागू करपाचे आदेश जारी केल्यात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशीक बुलेटिन तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. शापोरा न्हंयतलो गाळ काडपाचें काम ऑक्टोबर मेरेन पुराय जातलें अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी शिवोलेचे आमदार डिलायला लोबो हिका दिलें. शापोरा न्हंयचो गाळ काडपा खातीर सरकारान कितलेशेच फावट निविदा काडल्यो खऱ्यो, मात कंत्राटदार थारूंक नाशिल्ल्यान शापोरा न्हंयतलो गाळ काडपाचें काम अडकून उरलां अशें डिलायला लोबो हिणें सांगलें. न्हंयच्या तोंडा लागसार गाळ साचिल्ल्यान नुस्तेमारांक दर्यान वचपाक आनी येवपाक अडचणी येतात असो प्रस्न आमदार डिलायला लोबो हांणी प्रस्न आनी जापांच्या वराक सभाघरांत उपस्थीत केल्लो. मोपा विमानतळाचे पावसाचें उदक पेडणेच्या उगवे वारखंड तशेंच सकयल आशिल्ल्या हेर गांवांनी येता. हाका लागून लोकांच्या घरांनी शेतांनी तशेंच हेर वाठारांनी उदक साचून रावता. हो प्रस्न सुटावो करपा खातीर सरकारान उदक वचपा खातीर वाट करची अशी मागणी पेडणेच्या आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी विधानसभा अधिवेशनाच्या 0 वराक केला. वेलंकनी वचपी ट्रेन सदांच बुकींग करपाक गेल्यार फूल दाखयता. भाविकांक हांगा वचपाक तिकिटी मेळनात. एजंट पयलींच ह्यो तिकिटी घेतात. ताका लागून संबंदीत प्रस्न उपरासला. सरकारान केंद्रीय रेल्वे मंत्रालया कडेन उलो करून हो प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी जीत आरोलकर हांणी केली. Attention of the House is drawn towards the difficulties faced by my Goan brothers and sisters interested in going to Velankani. The trains are always full, and even if one gets ticket, the timing of return journey causes problem. I request the Honorable Chief Minister to take up this issue with the Honorable Minister for Railways and protect the interests of the devotees. ठीक आहे सर, आज चेक करता रेल्वेकडे. मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकार मुरगांव कोळसो येरादारी लागून वाऱ्याचें प्रदूशण जाता तशेंच ह्या प्रदूषणाक लागून लोकांची भलायकी इबाडटा. सरकारान जाता तितल्या बेगीन हो प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी 0 वराक केल्या. जाल्यार आमदार विरेश बोरकार हांणी म्हटलां की म्हाड्दोळच्यो जायो ह्यो फामाद आसात, मात ह्या सुवातीचेर ह्यो जायो लागतात त्या शेतकारांच्या वेवसायाचेर सध्या हावळ आयला. जायो लायतात त्या सुवातीक उजो घालपाची सत्रां सुरू जाल्यात. उजो नेमको कोण घालता ते सोदून काडून कायदेशीर कारवाय जावची देखून सरकारान जायो रोवपी ह्या शेतकारांचो प्रश्न सरकारान आतां जाता तितल्या बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी विरेश बोरकर हांणी केल्या. Sir, attention of the House is drawn to the challenges faced by Naik Fulkar Samaj from Madol, Goa for cultivating the Zayo known as Madolcho Zayo, which is indisputtable cultural heritage, and for securing their rightful land ownership. Steps the government intend to take in this regard. No, I will check on it. You give me the details if you have any. बिकॉज तेणी त्या फार्मरांक एप्लाय बी. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान पावसाळ्यान उत्तर गोंय वाठारांतल्यो खंयचोय रस्तो वा रस्त्याचो भाग पायण वा गल्लींतलो रस्तो वा ताचो भाग लेखी परवानो घेनासतना खणचो न्हय तशेंच एजन्सी वा संघटनेन खणपाक बंदी लागू केल्या. पावसाळ्यान खणींतल्या रस्त्याचेर उदक सांठून उरता. रस्त्या वयली खडी वा चिखलाक लागून निसरून पडतात तशेंच लायटीच्यो वायरी वयर सरल्यान शॉक लागपाची घडणुके घडूंक शकतात. त्या खातीर ही काळजी घेतल्या. आयज राज्यांत चडांतचड तापमान 30.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यांत फुडले 7 दीस कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणांत पावस पडूं येता. वारे वराक 45 ते 55 किलोमीटर व्हांवू येता. नुस्तेमारांनी खोल दर्यान वचचें न्हय अशें सांगलां. फाटल्या 24 वरांत काणकोणा 80.2 मिलीमीटर सगळ्यांत चड पावस नोंद जाला जाल्यार पणजे सगळ्यांत उणो 17 मिलीमीटर पावस नोंद जाला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. 1972 वर्सा पयलीं बांदिल्ल्या 1 लाखा वयर घरांची राखण करपाच्या हेतान गोंय सरकारान 3 परिपत्रकां जारी केल्यात. घटस्फोट आनी घरगुती अत्याचारा प्रकरणाचे वाडटे प्रस्न सुटावे करपा खातीर आनीक 74 न्यायाधीशांची वेगवेगळ्या न्यायालयांत प्रलंबीत आशिल्ली नेमणूक बेगोबेग चालीक लायतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. गोंयांत घटस्फोट आनी वैवाहीक वाद उणे करपा खातीर लग्ना पयलींच्या समुपदेशनाची पद्दत सुरू करपाचो सरकार विचार करता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. आनी शापोरा न्हंयतलो गाळ काडपाचें काम ऑक्टोबर मेरेन पुराय जातलें अशें उतर मुखेलमंत्री दोतोर सावंत हांणी दिलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.